प्रकल्प तेंच्यांनी हाती घेतलेलो आसा. तशें गोंयाच्या हितून कॅन्सर हो प्रमाण खूब वाडलेलो आसा. प्रत्येक बायला जी आसा ती स्वताची काळजी घेना, पयलीं फॅमिलीची आपली काळजी घेता आनी मागीर आपली खंय तरी एक टायम मेळत जाल्यार. पण कॅन्सर हो प्रमाण गोंयांत खूब वाडलेलो आसा. त्या खातीर ह्या हेज्या नारी चेतना प्रतिश्ठापनांतल्यान जशें ताणें सांगलें हेल्थ कॅम्प आनी अवेरनेस हे प्रत्येक महिला आनी नारी आपल्या खातीर आनी दुसऱ्यां खातीर करपाचें आसा. सो बरो हो प्रकल्प चलचो अशें हांव तांकां शुभेच्छा दिता. धन्यवाद. नारी चेतना संघटना किंवा प्रतिष्ठान जे आम्ही सुरू केला त्या सुरू करण्याच्या फाटलो जो हेतू असा तो हेतू स्पष्ट असा. जे दुःख आमकां जालां प्रत्येक मनशाच्या प्रत्येक दादलो असो किंवा बायल असो त्याच्या आयुष्यात कितें दुःख असल्यामुळे हे आमकां सगळ्यांक खबर आसता. त्याची जाणीव करून घेवप खूब गरजेचें आसा. आनी ती जाणीव करून घेत आसतना आयज संध्याक ज्या पद्दतीन जो त्रास जाता त्याची जाणीव म्हाकाय आसा, आमकां सगळ्या कुटुंबाकय आसा. आनी म्हजे बरोबर जे हांव मतदारसंघ म्हणजे हांव कुटुंब जशें समजता तशें त्या कुटुंबाकय आसा अशें हांव मानता. म्हणून हांव आयज हें सुरू करता आसतना की आमची मेधा निलीन परुळेकर आनी म्हजो फ्रेंड जी मिसेस की ती आपल्या पर्यंत मोठें कार्य तेंच्या मतदारसंघात करता, महिला खातीर करता, बाकीच्या मतदारसंघात जाल्ल्यान बाकीचे म्हणजे ती दोगूय उभयता काम करता. आनी म्हाका दिसलें की तिणें ह्या प्रतिश्ठानाचें तिणें येवन आयज उद्घाटन तिणें केलें आनी सगळ्यांचो आमचो सहभाग त्या उद्घाटनात आसा अशें हांव मानता. तुमच्या सगळ्यांचे मनापासून आभार मानता. आम्ही गेली ना म्हटल्यार जवळ जवळ 30 वर्सां समाजकार्यान आसा. समाजकार्य करता आसतना वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आमी काम करीत आसा. सहकार क्षेत्रांत म्हणा, सामाजीक म्हणा, शैक्षणीक क्षेत्रांत म्हणा, क्रीडा क्षेत्रांत अशी वेगवेगळी क्षेत्रां आसा. त्या प्रत्येक क्षेत्रांत आतां पर्यंत ज्या क्षेत्रांत काम केलें त्या क्षेत्रांत प्रामाणीकपणे काम करपाचें काम केलें. खंय कोणा कडेन तुजा भाव आमी केन्नाच करूं ना. म्हणून म्हणटा हांव केन्ना की जो मतदारसंघ की बाकी कोणी असो महेश आमचो पणजेच्यान आमची जवळ 40 वर्सांची मैत्री आमी आजुनूय आमी भाव करता. अशे बरेचशे म्हजे मित्र आसतात. म्हज्या मनान केन्नाच दुश्ट बुद्धी केन्नाच किंवा कोणाचेर सूड बुद्धीन आमी केन्नाच करतले किंवा वावुरतले अशें म्हाका केन्नाच दिसना. आनी आमकां घरान सुद्दां वावुरतना सुद्दां तिची सामकी सक्त ताकीद आसली की आमी सगळ्यांनी बरें करून रावपाक जाय, एकठांय रावपाक जाय. आनी हे स्कूल सुद्दां आमी ह्या भागांतले भुरगे शिकपाक जाय, ह्या भागांतले भुरगे बरे फुडें येवपाक जाय ह्या दृश्टीकोनांतल्यान हांगासर बरें स्कूल उबारपाचें आमी आनी ते स्कूल चलयता आसतना आमचो टीचर किंवा बाकीचे जे भुरगे आसा पळय ती सगळीं म्हणजे म्हजी भुरगीं कशी ती आयज शिकयता ती भुरगीं सुद्दां आज जेवच तेंचे म्हाका खूब बरें दिसता. एक आनंद जाता. आनी आमकां कितें जाय, आमकां समाधान जाय आयुश्यांत. तें समाधान आमकां मेळटालें. तिका हांगासर येतकूच जें समाधान मेळटालें पळय तातूंत घरा कडेन वयतकूच सूख बरी सुशागाद बरी म्हणजे अशी बरी मनांतल्यान हांसताली. तें एक जिवाक बरें दिसतालें. अशा प्रकारचें हें स्कूल केन्ना दुख्ख दिसता की 5वी 6वी 7वी पर्यंत कोणी तरी आडोवपाचो प्रयत्न केलो. आतां परत 8वीचे आमचे आडयले. हें दुख्ख तुमकां कळचें ना हें आमकांच खबर आसा. कारण जी शिकता ती भुरगीं आमची, जी शिकयता ती भुरगीं आमची. आनी हें अशा प्रकारचें काम दुसरो वायट जर करता जाल्यार आमी केन्नाच करचें ना. वायट हे मनात जो आमचो ठाम विचार आसा आनी जर आमी तें वायट केलें जाल्यार तिका तें आवडचें ना हें आमकां खबर आसा. तर आयज ताका लागून ही जी संस्था म्हणजे वैभवान सांगलें की सामाजीक जेन्ना भान दवरून जेन्ना काम करता आमी तेन्ना महिला आसूं किंवा बाकीचे आमचे लोक आसूं तेंच्या आरोग्याची काळजी किंवा बाकी तेंच्या भुरग्याची काळजी हे सगळे हे सुखी आसपाक जाय, समाधानी आसपाक जाय ही मनोमन इच्छा आसा. तेच्या खातीर आमी आतां पर्यंत अहोरात्र काम करीत आसा. दुख्ख येयलें आमकां खबर आसा ह्या दुख्खाक आमकां पचोवपाची ताकद तीच आमकां दितली ही आमकां मना पासून खबर आसा. ती आतां फुडें व्हरपाक सुद्दां ताकद आमकां तीच दितली हें आमकां खबर आसा. हें स्कूल मोठें जावपाक जाय, हें स्कूल वाडपाक जाय. हांगा हायर सेकंडरी जावपाक हायर सेकंडरींतल्यान हांगासर जातली आसली ती आमची भुरगीं हें आमकां मनांतल्यान दुख्ख आसा. तरी सुद्दां
तिची जी पण इच्छाशक्ती असली ती त्या इच्छाशक्तीप्रमाणे आज ना फाल्यां ही हांगासर तिच्या नांवान हायर सेकंडरी सुरू करतलो ही आयज म्हज्या वाडदिवसा दिसा हांव हांगा प्रतिज्ञा करता ही आयज आमी करतले ही इतलीच गजाल आनी ती ही आमच्या हांगासरल्या लोकांक आमचे जे सभोवतालीचे जे लोकल लोक आसा पळय जे भायर वचचें पडटा कोणाक बिचोले वचचें पडटा कोणाक म्हापशें वचचें पडटा कोणाक सांखळे वचचें पडटा त्या सगळ्या लोकांची वेवस्था जातली हितूंतल्यान समजा जर आमी एकंदरीत जर पळयत जाल्यार फायदो काय ना फायदो इतलोच की समाधान जे समाधानाची आमकां गरज आसता की दुसऱ्याचे बरें करता आसतना वायट आमी तेचें करचें ना ही जी मनांतल्यान जी भावना आसा पळय आनी तितूंतल्यान जें समाधान मेळटा तें समाधान घेवन आमी फुडें वयतले आनी बाकी इतरांचें आमी बरें करतले आयच्या म्हज्या वाटेक आमी वाडदीस आमी आयज साजरो करचें ना आमी ठरयल्लें त्या प्रमाणे म्हाका केक बी कापपाचें आमी काम करूंक ना म्हज्या प्रेमान म्हणजे आपुलकेन जितले लोक आयले पळय तेंच्या सगळ्यांचे हांव आभारी आसा ही संस्था फुडें व्हरपाक तुमचे सगळ्यांचे मना पासून सहाय्य जाय तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य जाय हेजो तुमचे कडेन मागता हांव आमची वेदा भाभी बाकीचे सगळे जमिना आसूं हर्षदा आसूं जलिना कुंदनबाग किंवा बाकीचे सगळे सरपंच रामा दिलीप बाकीचे जे सगळे आमचे महेश आसा हे सगळे बाकीचे तुमी सगळे किंवा बाकीचे महिला आमचे टिचर्स आसा तुमचे सगळ्यांचे मना पासून आभार मानता तुम्ही ही संस्था फुडें काडपाक तुमी सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करचें परत एकदा तुमचे कडेन मागता आनी हांगाच आमकां देवान तुमकां बरें आरोग्य बरें आयुश्य दिवचें बरें सुखी दवरची आज आमच्या हांगा स्कुलान पुजा जाल्ली आसा देवाक पांय पडून प्रसाद घेवचो तसो भायर महाप्रसाद लायल्लो आसा तेजो लाभ घेवन देव बरें करूं.